भाई आज आमी पळयला लास्ट मिटींग आशिल्ली तरी पूण चीफ ऑफिसर हांगा दिसना आनी ताका लागून कांय कावन्सिलरांनी तेजेर नाराजी व्यक्त केल्या. कितें कारण आसा अशें तुमकां कितें खबर आसा? कारण अशें कांय ना. पयर फ्रायडे बीन गेले फ्रायडे सिवन लीव घातिल्ली. मागीर पयर म्हाका मागीर शेनवारा म्हाका मेसेज केली की पूण आनीक 2 दीस आसपाना म्हणून. जाल्यार आयज सकाळी परत मेसेज घातले की आनीक हो वीक बरो ना ते पर्सनल कारणान ते मिटींग अटेंड करपाक लागले. आज कितें रेजोल्युशन आनी कितें इशू डिस्कस जाले? आयज गेल्ले मिटिंग्स आमी कन्फर्म केल्ले कडेन आसात आनी रिलेशन एक 2-3 मांडल्यात. एक जेटीचे आनी दुसरे म्हणल्यार बंधाऱ्याचे मागीर जालें. सांगलें आमगेले आमचो कुशावती डिस्ट्रिक्ट वा कुडचड्यार वचून बंद आयज तुमगेली लास्ट मिटींग आशिल्ली. कितें जालें मिटिंगे पॉयंट्स कितें आशिल्ले? चर्चा कितें जाली? आयज जी मिटींग आशिल्ली आमची ऑर्डिनरी आमची कावन्सील मिटींग आशिल्ली ताचे भितर जे आमचे खुबशे पॉयंट आशिल्ले 4-5 एजेंडा आशिल्ले ते घेतले. तातूंत भितर मागीर एक असो इश्यू आयलो टोनी बाब जो ताणें मांडलो रिगार्डींग जो हातूंत पळयता बंधाराचो जो प्रोटेस्ट जो लोकांक चालू आसा. सो खंय ना खंय आमकां एक लेटर बीन केल्लें तांचें एक डेलिगेशन आयिल्लें आमच्या चीफ ऑफिसरा बरें. सो ते डेलिगेशन घेवन आयिल्लें कित्याक तुमी कावन्सील मिटींग आहा तेन्ना तुमी सगळ्यांनी एनिमसली सगळे कावन्सिलर्स मेळून एक बंधाऱ्याचे प्रोटेस्ट करा. सो तो एक आमी हें घेतला सगळे कावन्सिलर आमी एक जाले. तातूंत भितर आमी एक डिसिजन घेतला बंधाऱ्याक आमचे टोटल कावन्सिलर जे 15 कावन्सिलर आहा सगळ्यांचो आमकां ताका ओपोज आसा बंधाऱ्याक. तशें सेकंडली तुमी पळयता आसतलें फाटल्या दिसान एक जेटी इश्यू आयलो जो म्हज्या वॉर्डान आनी बायच्या वॉर्डान कनेक्टेड जो वॉर्ड आसा आमचो तातूंत आयल्लो वॉर्ड नंबर 1 आनी वॉर्ड नंबर 2. सो आमकां खंय ना खंय तरी एक वखरी जेटी येता आनी कोळसो येता म्हणून. सो मागीर आमी एक प्रेस घेतली तुमी सगळे प्रेस भाव आशिल्ले. सो तातूंत भितर आमी सगळे वाड्यार लोकांनी टोटल क्लियर केल्लें आसा थंय ज्यो एक्जिस्टींग जेटी आसा त्यो सोडून खंयचेच एक जेटीक नवी जेटीक आमी म्युन्सिपालिटी परमिशन दिवची ना. सेकंडली जो थंय कोळशाचो इश्यू आसा टोटल कोळशाच्या अगेन्स्ट आसा. टोटल कुडचडकार अगेन्स्ट आसा. नॉट ओन्ली खामळकार कुडचडकार टोटल अगेन्स्ट आसा कोळशाच्या. आमकां कोळसो कुडचड्यार नाका नॉट खामामळूच न्ही आमकां कुडचड्यार नाका आमकां. आनी मेन म्हणल्यार अशें कितें आमचें फक्त जें पोर्ट आसा जे आम जेटीज ज्यो 4 एक्सिस्टींग जेटी आसा ताजेर फक्त आमकां मायनींग फक्त आमकां मायनींग आयर्न ओर मायनींग हेंच थंय ऑपरेट जातलें. ताजे भायर खंयच्यान आनी खंयचीच एक्टिविटी जावची ना. जशेंच आतां टोनी बाबान एक प्रोपोजल मांडला जे कावन्सिलाक कितें म्हणजे 90/10 जी आतां बिल्डींग आमची ऑलरेडी पयर इनॉग्रेशन जाला तातूंत भितर जे 42 जे कोण जे पयलीं आशिल्ले शॉपकिपर्स तांकां अलॉट करून जी बाकीची जी उरता शॉपां जावं फर्स्ट फ्लोर जावं ग्रावंड फ्लोर जावं सकले सो तितल्या भितर जी कोण उरता ताचे भितर जेन्ना ताका ऑक्शन जातलें त्या ऑक्शना भितर फक्त कुडचडकार आमचे जे गांव भाव कुडचड्या वयले की तांकांच तांकां अलॉट करची अशी म्हणून टोनी बाबान एक आतां आमी एक रेजोल्युशन घेतला आनी तें रेजोल्युशन आमी फॉलोअप करतले. कित्याक आमकां कुडचडकारांक पयलो मान मेळपा जाय. इतले वर्सांची आमची कुडचड्यार जी बिल्डींग जी कंप्लीट जाल्यार कुडचड्यार पयलो मान कुडचडकारांक मेळपा जाय भायल्या लोकांक न्ही. तुमकां एक 5 वर्साचो जो टर्म आसा न्हू तो कंप्लीट जाला जाल्यार तुमकां कशें दिसता हो मोमेंट ही वर्सां? 5 वर्सांचो जेन्ना आमी टर्म पळयतले हे 5 वर्सां भितर म्हाका दिसता 4 चेअरपर्सन जाल्या प्रत्येक वर्साचो टेन्युअराचेर आनी प्रत्येकान आपल्या परीन काम करपाचो प्रयत्न केलो. आतां सांगले ते भशेन वाड्याचो डेव्हलपमेंट व्हडलो जालो ना आमचो पूण ओवरऑल बाजाराचो म्हणल्यार डेव्हलपमेंट भरपूर जाल्लो आसा. आतां ही 90/10 जो आमचो केन्नाचो बाजारकाराचें स्वप्न आसलें ही बिल्डींग हालींच आमी इनॉग्रेट करून आतां तांकां ऑफिशियली दितले नेक्स्ट कावन्सील म्हणल्यार. आनी आतां बाबून सांगले प्रमाणे कुडचडकाराक आमी दितले पूण ताचे बरोबर म्हाका दिसता आमी 25 वर्सांची रेजिडेंस सर्टिफिकेट दवरपाची गरज आसा. जाल्यार म्हाका दिसता खऱ्यान जो कुडचडकार आसतलो. सो ताजे नंतर बाकीच्या कार्डा हॉलाचें आमचें इनॉग्रेशन जाल्लो बरो आमी एसी पद्दतीन हॉल केल्लो आसा. आनी बाकीचे आनी खंयचे प्रोजेक्ट आसा बाकीचे थर्ड डिस्ट्रिक्टाचे आनी एक हांवें आजचे मिटिंगे भितर प्रस्ताव मांडलो की जो कुशावती डिस्ट्रिक्ट जो जावपाचो 3rd डिस्ट्रिक्ट ताजे हेडक्वॉर्टर्स ते कुडचड्यार आमी जावपाचो आमी युनानिमसली हांगसर डिसिजन घेतले आनी ते डिसिजन आमी गव्हर्मेंटाक धाडटले. हाजे पयर डिसिजन घेवन धाडला पूण आयज परतून करतले कित्याक
बाकी केपें जर कंपेर केलें जाल्यार कुडचड्यार म्हाका दिसता सगळे वटेच्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें आसा, बाकीच्यो ज्यो फॅसिलिटीज आसा त्यो बऱ्यो आसा. ताका लागून प्रामुख्यान आमी जो कुशावतीचो हेडक्वॉर्टर आसा प्रत्येक मागता. ताका लागून आज आमी पळयता हांगा आमी मिटिंगे येतात, तुमकां पळयता आनी ह्यो काही गोश्टी भायर वयतात, जाल्यार तुका कशें दिसता एक चेअरपर्सन तूं आसा, एक बॅचलर आसा चेअरपर्सन, वायस चेअरपर्सन, मागीर तूं कशें दिसता आनी तुका कितें सांगन दिसता दुसऱ्यांक? एक तर पयलीं हांवें चिंतना कावन्सिलर जातलें म्हणून 2दा निवडून आयलें आनी हो म्हजो एक्सपिरियन्स सामको वेगळो आशिल्लो. खुबशें शिकपाक मेळ्ळें. पयलीं जेन्ना आयलें तेन्ना म्हाका खबर नाशिल्लें की कशें कावन्सील चलता, कितें कावन्सिलान आमी उलयता, तें स्टार्टींग मिटिंगेक कळ्ळें. दुसरे फावटी निवडून आयले तेन्ना म्हाका वायस चेअरपर्सन जावपाचो एक चान्स मेळ्ळो आनी हांवें 3 चेअरपर्सन पळयले आनी तिगांय कडल्यान हांवें वेगळे खूब कितें शिकलें. 3य चेअरपर्सनाक वांगडा जेन्ना हांव आशिल्लें तेन्ना म्हाका कळ्ळें की कशे इशू मांडप आसतात, कशें मिटिंगेक उलोवप आसता आनी अशे खुबशे इशू आसा ते अनहर्ड वतात, ते कशे मांडून लोकांचे कशे आमी मुद्दे हांगा हाडून कशे डिस्कस जाता आनी मागीर ते कशें ताजें सोल्युशन काडटा हें खुबशें शिकलें. आनी असो एक कितें म्हणटा तो एक लोकांचो मान मेळ्ळो आनी तो केन्ना विसरपाक शकपाना. आमी पळयलां की खुबशे कावन्सिलांक अशे बॅचलर चडशे नासतात, पूण तूं हे बॅचलर भुरग्यांक कितें सांगपाक सोदता, म्हणजे तुमी हितून इन्क्लूड जावचे काय ना? हांव सगळ्यांक एक सांगपाक शकता की तुमी मुखार सरपा जाय. म्हणल्यार जी तरणाटी आसा आमची, आमी म्हणटात की सगळ्यांक आमकां कांय कळना म्हणून, पूण जो मेरेन आमी फुडें सरना, जो मेरेन ह्या हितून पॉलिटिक्सान आमी फुडेची ना जाल्यार आमकां कांय कळचें ना. आमी फक्त घरा उलोवपाक उरतली की आमचे इश्यूज, आमचे जे मुद्दे आसा ते कोण आयकना म्हणून. कावन्सिलर काम करना म्हणपाक इजी जाता, पूण जेन्ना तूं फुडें सरता तेन्ना तुका दिसता की आपूण रिप्रेझेंट करूं शकता, तेन्ना तूं जी भुरगीं आसात ताणें खरेंच हातूंत इंट्रस्ट घेवचो की पॉलिटिक्स फक्त एक एज लिमीट नासता. खंयच्याय एज ग्रुपान खंयच्याय भुरग्याक सुद्दां दिसता की फाल्यां आपूण फुडें सरून जो रिप्रेझेंट करूं शकता आपल्या वाड्याक, आपल्या लोकांक, तेन्ना फुडें सरचें. आनी आमी जशी 7 जाणां बायलो आसात, 8 जाणां दादले आसात, तरी एक ऑलमोस्ट आमची इक्वलिटी आसा हांगा. ते 7 बायलांक आमी पळयलां काम करतना आनी ती कशी फुडें सरतात आनी तांचे कडेन खूब शिकपा सारकें आसा. तांकां पळोवन तांणी फुडें सरपाचें की बायलो आनी दादल्या भितर कांय फरक ना हांगा आनी आमी सगळीं एक जाण हांगा काम करतात आनी सगळीं जाण एक जाणां ती आमी मुद्दे मांडटात. ओके. हे लोकां भितर लोक इश्यूज हाडटात, मागीर तुमकां तुमचे तेंचे भितर कशें आनी म्युनिसिपालिटी तुमी कशे तरेन दवरले तें? हय, हांवें चिंतून ना की हांव केन्ना कावन्सिलर जातलें अशें म्हणून. ऑल ऑफ अ सडन हांव पॉलिटिक्सान आयलें आनी कावन्सिलर जालें आनी ही एक ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका मेळ्ळी की लोकांक सेवा करपाक आनी जायती हॅपिनसूय मेळ्ळी की लोकांक पावलें, लोकांची सेवा करपाक म्हाका लोकांनी संदी दिली म्हणून हांव आमच्या गांवच्या लोकांक धन्यवाद म्हणटा. तशेंच आमच्या जेन्ना हांव काम कितें करता तेन्ना आमच्या स्टाफान तशेंच सिनियर कावन्सिलर्स आसाय तेणी आमकां जायती म्हाका गायड केल्लें आहा, जायतें कितें हांव शिकलें आहा. ऑल्दो एक्चुली एडवोकेट बाय प्रोफेशन जावन पासून म्हाका हितून कितें एडमिनिस्ट्रेशन हें कशें चलता कितें म्हाका नॉलेज नासली, बट जायत कितें हांव शिकपाक पावलां. हांव म्हजे को कावन्सिलर्स आहा प्लस आमच्या म्युनिसिपल स्टाफाक हांव धन्यवाद म्हणटा. योलांडा तुमगेले फर्स्ट टायम कशें जालें तुमचे 5 वर्सां? फर्स्ट म्हळ्यार हांव केन्ना चिंतून ना एक कावन्सिलर जाता म्हणून. विदीन 7 days म्हगे डिसिजन जालें आनी मुगे व्हडा लोकांनी म्हाका सपोर्ट केल्ल्या पासून तांकां थँक्यू म्हणटा. तशेंच मुगे जे कार्यकर्ता आसले म्हाका सपोर्ट केलो तांकांय थँक्यू म्हणटा. म्हजे को वर्कर्स को कावन्सिलर जालो तांकांय थँक्यू म्हणटा. आनी तशेंच स्टाफूय बीन आमी कितें काम आमकां कळनासलें. हांव जाल्यार स्टार्टींग म्हगे फर्स्ट म्हाका कांय हेजी आयडिया नासली पॉलिटिक्साची. स्टील म्हाका त्या स्टाफान सगळ्यान हेल्प केल्ल्या पासून हांव थँक्यू म्हणटा. तुका एन्जॉय केलें पॉलिटिकली, आतां तूं कावन्सिलर जालें, मुखार पॉलिटिक्सान रावपाक तुका इच्छा आसा? इन केस लोकां गांवच्या लोकांक कार्यकर्ता तांकां सगळ्यांक जर जाय जाल्यार हांव मुखार कॉन्टेस्ट करतलें.